बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एक नवें गीत सर्वेस्परान म्हज्या तोंडान घालें. आमच्या देवाक एक स्तुती गीत. किर्तनाचो बूक 40वा वस्वर 3री ओळ. भोव मोगाचें न्हू. भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन करन. आयचो आयताराचो दीस, साबाताचो दीस, समयाचो दीस आमी आरंभ करया. आमच्या कंताराच्या बुकांत आमी काडया कंतार नंबर K4 पान नंबर 149 हिम नंबर K4 पेज 149. देवा बापाक आराधन करया. जेजू क्रिस्ताक नामान करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाकणया. त्रिएक देवाक हरसून वाकणया. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया. त्रिएक देवाचो मोग करया. केदे वरतें भाग आमचे समयाच्या हजरपणांत आमचो वेळ करसून आयचो दीस साबाचो दीस खरेपणी देवा समर्पिल्लो दीस जावन जियोवचें. बापा बापा नमन तुका. जेजू सोम्या होगळा तुका. बापा बापा नमन तुका. जेजू सोम्या होगळा तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. alleluia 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 alleluia. दोन्ही हात वयर कारण देवा अर्गानी alleluia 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 alleluia. अर्गान तुका होळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गानी होळा तुका जय जय तुका हालेलुया
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दीस हो आयचो समयान केलो तर संतोष उल्हास आज आमी पावया. भोव अपुर्बायचो दीस, भोव सुमधूर दीस देवान आज आमकां फावो केला. हो दीस समयाच्या माना खातीर आमी जेवया, समया सांगात आमी जेवया, समयाच्या एकवटान समयाच्या वेंगेंत आमी जेवया. वय आमी बोपय सक्रांतीचें आराधन करता आसतना ताची उतरांय आमी नियाळ करया आनी तांची उतरां चड आनी चड आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. किर्तनाचो बूक आमी उक्त करया, अवस्वर 40 आमी काडया. प्लीज टेक Psalm 40 verse 1 onwards. पहिल्या वळीर तावन आमी किर्तन आमी वाचया, आयकवया आनी परतून परतून सांगया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो तो म्हजेशी बागवालो. आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. म्हज्या उल्याक ताणें कान प्रेज द दिलो. लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हजो देव मोगाचो म्हजेशी बागवाता, तीत दिवन कान दिता आनी जें कितें आमी मागता तें आमकां फोव करता. दैवीक रित मंदिरांत जावचें आराधन सगळ्या संवसारार मोगाचें ती पळयतात. लोक ह्या आराधनांत वांटे घेतात. आमी सगळीं सांगत आयल्या हांव देवाच्या कुरपेती आनी मोगाचें आमी काळीज आनी मोन देवाचेर बोपय सक्रामेंताचेर दवरून आमी मागोव तर आमच्या मागण्यांनी देव आयकतलो. 100 जाणां मोगाचें साक्ष दितात. देवान तांची पिडा गूण केली, देवान तांकां मरणाच्या आकांतांतलो निवारलो. व्हड व्हड अजापां वेचमेतां तांच्या जिवितांत केली. वय साध्यच नासलें तांकां काम मेळोंक पूण देवान तांकां काम मेळ्ळां अशें कितें. वय त्या दिसांनी अवकाश नासलें प्रमोशन मेळोंक पूण अवकाश मेळ्ळो, प्रमोशन मेळोंक तांचो सांबाळ वाडलो. वय इंटरव्यूआंत पास जालीं, परिक्षेंत चिंतल्याचे चड मार्क्स तांकां मेळ्ळे आनी चिंतिनासतना तांच्या घोवान तांकां पयशे धाडचे परतून धाडूंक सुरू केले. 100 दीस जावन ह्या ताची पतीन पयस गेल्ली, पाटी आयली. कितलेशीं अजापां विजमितां मोगाच्यान जातात. समयातय देखून मोगाचें किर्तन आमी मंदरसून आमी सांगया. नासाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो, नासाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. चिखलाच्या खोणांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो, चिखलाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो. खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले, खडपार म्हणजे ताणें पांय दवरले. म्हजीं पावलां ताणें थीर केली. पावलां ताणें थीर केली. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालें, गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालें. आमच्या देवाक एक स्तुती गीत. आमच्या तोंडांत देवाक एक स्तुती गीत. जायतो लोक हें देखतलो जायतो लोक हें देखतलो आनी भियेतलो, आनी भियेतलो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलो. परमेश्वराचेर विश्वास दवरतलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता परमेश्वराचेर विश्वास दवरता. गर्विष्ठ मनशांच्या पक्षाक मेळना, गर्विष्ठ पक्षाच्या मनशाक मेळना. फोडकिऱ्या देवा फाटल्यान वेतेल्यांचो सांगात करिना. फोडकिऱ्या मनशा फाटल्यान सांगात करिना. तो खरोच सुभागी. तो खरोच सुभागी. आगणीत तुवें केली सर्वेस्परा. आगणीत तुवें केली सर्वेस्परा. म्हज्या देवा तुजी विजमितां म्हज्या देवा तुजी विजमितां. आनी आमच्या पासत तुज्यो येवजण्यो. आमच्या पासून तुज्यो येवजण्यो. तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुजी कृत्यां हांव परगडतलो तुजी कृत्य हांव परगडतलो. आनी हांव वर्णितलो. आनी हांव वर्णितलो. मेजूंक जायना तितलीं ती आसात. मेजूंक जायना तितलीं ती आसात. यज्ञ आनी भेटवण्यो यज्ञ आनी भेटवण्यो. तुका मानवाल्यो नात, तुका मानवले नात. पूण म्हजे कान तुवें उघडल्याय. ते कान तुवें म्हजे उगडले. होम आनी पतका बाली होम आनी पतका तुवें मागोंक नाय. तुवें मागोंक नाय. तेन्ना हांवें म्हळें तेन्ना हांवें हांव म्हळें, येतां हांव येतां. ग्रंथाच्या कोवळ्यांत ग्रंथाच्या कोवळ्यांत म्हजे विशीं हे परी बरयल्लें आसा. हें पळय बरयल्लें आसा. तुज्या कुशेक पाळो दिवंक कुशेक पाळो म्हाका दिवंक संतोष. म्हाका संतोष. तुजें धर्मशास्त्र तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा. म्हज्या काळजांत आसा. व्हडल्या सभेंत व्हडल्या सभेंत हांवें तुजी नीत परगट केली. नीत परगट केली. म्हजे वोंट म्हजे वोंट हांवें दांपून दवरचो ना. दांपून दवरचो ना. हें तूं सर्वेस्परा हें तूं सर्वेस्परा बरें जाणाय. बरें जाणाय. तुजी नीत तुजी नीत हांवें म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत लिपोवन दवरूंक ना. लिपोवन दवरूंक तुज्या ना. विस्वासीपणा तुज्या विशीं विश्वासीपणा आनी तुज्या विशीं, सोडवणे विशीं तुज्या सोडवणे हांव विशीं उलयलां. हांव उलयलां. तुजो मोग आनी तुजें विस्वासीपण मोग आनी विश्वासीपण व्हडल्या सभेक व्हडल्या सभेक कळीत करिनासतना कळीत करिनासतना गुपीत दवरूंक ना. गुपीत दवरूंक ना. हालेलुया. हालेलुया. होसान्ना. होसान्ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. अर्गां जेजू. अर्गां जेजू. होगळा बापा. होगळा बापा. जय जय पवित्र आत्म्या. आत्म्या. पळय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत देवान कितलीं अजापां विजमितां गेल्यान आमी वगोर रावचे नाका. आमी देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवन मोगाच्यान आमचो वेळ आमी बोपय सकळच्या आराधनांत करचीया. आमकां केदाळा अवकाश मेळटा. आमच्या भाव भयणी सांगता मोगाच्यान आमच्या जिवितांत देवान केल्लीं अजापां विजमितां वांटून घेवया. सगळ्यांक आमी कळीत करया. साक्ष आमी दिवया. हेरांक देवा लागीं आमी हाडया. हेरांनी दैवीक मोग अनुभव करीशी आमी करया. आमच्या कंतराच्या बुकांत आमी काडया गीत नंबर H46 स्तुती करा, ताची स्तुती करा. H46 पान नंबर 95 9 आनी 5. H40 आनी 6 स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. समया जेसूची स्तुती करा. पवित्र आत्म्याची स्तुती करा. ताणें केल्यांत विजमितां असर्या असंख्यात म्हज्या तुज्या जिवितांत.
स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा रचणाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा धन्या देवाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा काळजांत देवागर गाणी उगलाब दिया सकड़ा हुजेर देवान केल्यान विजमिता असर्या वतपुता महात्कार्या बरे भलायकी सुख संतोष समृद्धी ग्रेस्काय सवलत्यो निरंतरी वाकाणा देवा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा रायांच्या रायाची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा रायाच्या रायाची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा हरगान जेजू हगळाब जेजू जय जय जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू पदवी जेजू महिमा जेजू स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा पराक्लिताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा कृपेवंताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा मोगाच्यान सगळ्या संवसारभर कश्ट संकश्ट वाडोवन आसात वय वरवेची मोलां सडल्यान द प्रायसीस आर रायझींग पुअर पीपल आर फायंडींग इट डिफिकल्ट टू परचेज डे टू डे थिंग्स सदांचे वस्तू काण घेवंक ताका कस जाल्यार पेट्रोलाची डिझेलाची गॅसाची मोलां वाडल्यान तरकारीक विशेष विपरीत मोल जालां खाणा वरवींचें मोल वाडलां परिक्षा बरयल्ल्या भुरग्यांनी बरें मार्क्स काडचे बसत ही मागया आनी जो कोण आशेतात इंटरव्यूआन पास जावं परगांव वचूं आशेतात तांकां वेळार विजा मेळच्या खातीर आनी थंयसर वचून तांचें शिकप तांचें काम सगळो फुडार बरो जावचे खातीर आनी सैरीक नातल्यां बसत ही मागया मोगाचें न्हू आनी मरणांतीक पिडे वरवीं कश्ट जाल्यां मागया सगळ्यां बसत एक खण दैवीक असो तेर्स आमी दिमिगाल हात वयर कर ह्या भोवपळी सक्रामेंता मुखार मागया भोवपळी सक्रामेंतलो जेजू दैवीक काकुतीचो जेजू आम्हा समेस्तांचेर ताची दया आनी काकूत दाखयतलो सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता
तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सडवणदारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर अकरेचे मागणे पान नंबर 18 पेज 18 ससनाच्या देवा तुझे थंय अंत नातलेली काकूतू आणि सरा नातलेल्या दयाळयाचे दिरवे आसा आमचेर तुजी काकूतू वाडे कष्टांच्या वेळार आमी निराश जायनाशें कर बगार होडा पातयेणे तुज्या पवित्र कुशेक घालती मान घालिशें कर आमेन काकुतीचे मागणे पेज 17 काकुदारा बापा म्हजी पातक्याची काकूत कर हांवें म्हज्या पुर्वजांनी आवय बापायन आनी भाव भयणींनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सान्यांक तूं शिक्षा लायनाका घाल बापा तुजी बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्यांचेर आनी येदोळस आमचेर आयिल्ल्या सर अनवरांतले पिडेंतले खंती बेजारांतले आमकां सुटका दी तुज्या पुता जेजूच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होजान्ना हालेलुया
भाऊ मोगाचे न्हू आज जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त. जेजू सर्गार सोडून गेलो हे घडीत आमी धर्मदूतांची कृत्यां बुकान ॲक्ट्स ऑफ दी अपॉजल्स धर्मदूतांची कृत्यां बुकान पयल्या अवस्वरांत आमी वाचता. देखून आमी धर्मदूतांची कृत्यां पळयत पुस्तक उक्ता करया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 काडया. 6व्या वडीरतान फ्रॉम वर्स 6 ऑनवर्ड्स. Acts of the Apostles chapter 1 verses 6 onwards. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या हेच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच तें पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्यां मुकलो, ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकच दीस लावन आसतना धोवें वस्त्र न्हेसलेले 2 जण एकाच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखोवन व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. मोगाचे न्हू आमच्या कंतराच्या बुकांत आमी गावया तें गीत पवित्र आत्म्याक स्वागत करचें. पवित्र आत्मो आमचेर येता आसतना पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल मोगाच्यान आमी समजून घेतले जेजू कित्या सर्गार सोडून गेलो आनी तो सोडून गेल्ल्या वरवीं कशें आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल कशें सोमियान स्थापन केल्ल्या त्या नव्या युगांत सोमियाच्या पुनर येण्या पासून ताच्या येण्या पासून कशें आमी राखून रावसी आनी ताच्या येण्या वेळार आमी ताच्या सांगता सर्गार सोडून वचसy आनी ससनाच्या ससनाक देवा बापाच्या मुखामळाच्या परजळांत आमी जियेसy हें सत आमकां उगडापें जातलें. सो प्लीज टेक हिम नंबर J29 J20 आनी 9 29 पान 140 आनी 6 पेज 146. स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीनच तूं देवून ये. स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे थंय रावोगे. स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे थंय रावोगे. अनुभव कर पवित्र आत्म्याचो अभिषेक. उज्याच्या जिबेच्या रुपार तुजे थंय देवान येवन दी. पारव्या रुपार तो देवान येवन दी. बापान पाटयलेल्या पवित्र आत्म्या जेजून भासायलेल्या पवित्र आत्म्या धर्मदूतांक दय दिल्ल्या पवित्र आत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्र आत्म्या. स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे थंय रावोगे. विस्मित बुद्धीनार पवित्र आत्म्या जिविताची झर पवित्र आत्म्या
भलायके दातारा पवित्र आत्म्या सदा काळजी येऊच्या पवित्र आत्म्या स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीस तुम देवोन ये स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे तैरावोगे हे पवित्र आत्म्या तुझ्या देण्यानी आमकां बर तुझ्या फळांनी आमकां नेटय तुझ्या अभिषेका काल आमी जियेशें कर उजवाडांत आमकां चलय आमचो काळोख न पयस कर आमकां सादे भोळे खालते देव भिरांतीचे देव भक्तीपणाचे आमकां तूं कर हे पवित्र आत्म्या अंकाराची मोडा मुझे मांडल्या कष्टाच्या आवरांत उपयेवन तकला भरभोशा किरणा तूं उजवाडपाक सर्गी बंद्रा शाबीत वरून पाव स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीस तुम देवोन ये स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे तैरावोगे स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या वेगीस तुम देवोन ये होडा तानेन मागा स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मुझे तैरावोगे आशेवन मागा Alleluia, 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 उज्याच्या जिभेचं दर्शन घ्या Alleluia, Alleluia, भुईंकामणी वाऱ्या वादळ आणि तुझ्या जीवित रूपांतर तुमचे दर्शन घ्या तुम्ही बदलूनचे दर्शन घ्या तुम्ही एक नवी रचना जाऊनचे तुम्ही नवे जाऊनचे दर्शन घ्या संपूर्ण जरा समयात नवे जीवित जिया Alleluia, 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 भाषांच्या धण्याने देवा गर्गाने उपलब्ध तुमका कळीत असल्या भाषाने देवा गर्गाने उपलब्ध येशुवे स्तोत्र पिता देव रे स्तोत्र पवित्र आत्मा रे स्तोत्र प्रभु यीशु की स्तुति हो प्रभु परमेश्वर की स्तुति हो पवित्र आत्मा की स्तुति हो त्रिएक परमेश्वर की स्तुति हो We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We adore you, Abba, Father. We glorify you, Heavenly Father. We praise your name, Lord Jesus. We praise you, Holy Spirit. We praise you. We thank you. We adore you. We glorify you. We sing glory to your name. We raise your name on high. Glory to God in the highest and peace to his people on earth. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. मोगाचनो सुमी जेसू सरकार सोडून गेलो हांवें तुवें पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर पवित्र आत्म्यान आमी अभिषेक जावच्या खातीर पवित्र आत्म्यान आमी भरा जाय म्हणून मोगाचनो पवित्र आत्म्यान आमी अभिषेक जाय जाय म्हणून मोगाचनो सुमिया जेसूची खुशी जावन आसली देखून तो म्हणटा सा लोकांच्या वांजलांत 12व्या वस्त्रांत 40 आनी 9 वळीर होय हांव ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयलां लूक चॅप्टर 12 verse 49 हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय ह्या शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आशयेत एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना पळया म्हाकाचें ना सोमिया जेजूक एक स्नान घेवची आशा आसली कसलें तें स्नान पवित्र आत्म्याचें स्नान म्हणजे पवित्र आत्म्यान ताका चलोन वचचें देवा बापाची खुशी ताणें जारी करची वय तो जेरुसलेमाक उतरोन गेलो पासिंग ओवा वय ताणें उतरवणी केली जेरुसलेमाक थंयसर फारिसेवांनी मतबारांनी अधिकाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी ताका तिरस्कार केलो
ताका पराधीन केलो, पिलाताच्या अधीन केलो. पिलातान ताका कुर्साचें फरमाण दिलें. 12 दीस खुरीस ओवन मोगाचें तो कलवर पर्वत सोडलो. सगळ्या मनशाकुळाची पातकाची शिक्षा ताणें आपणाचेर घेतली. कुर्सार 3 खिळ्यांचेर तो उमकळ्ळो 3 वरां पर्यंत. आनी थंयसर मोगाचें ताणें देवान दिल्लें मिसांव संपयलें सांगून संपदलें तेतेस्त लॉय हांवें जैत जोडलें. जें कितें मिसांव देवा बापान दिल्लें म्हाका तें हांवें पूर्ण केलें. आनी उपरांत तसो आत्मो ताणें बापाच्या हातांत ओपून दिलो. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपून दिता म्हूण सांगून ताणें तकली बगावन ताणें प्राण केलो. देवाच्या बापाच्या हातांत ताणें दिल्लो तो आत्मो मोगाचें देवा बापान वय सुरक्षीत आपल्या गोपान घेवन तिसऱ्या दिसा ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. होय तो जिवंत उरता आसतना त्या फोंडाच्या तोंडाक दवरलेली शिळा ताका भायर येवंक अडकळ करूंक शकली ना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. शिळा बगलेक मोगाचें ती लोळोन गेली. आनी थंयसर आसले सिपाई आसता आसतना तांच्या दोळ्यांक इतलो उजवाड मारलो की ते आंदलेस जाले. ते कितेंच करूंक शकले नात. समिजीचो जिवंत जावन फोंडांतलो भायर येवन मोगाचें आपल्या शिसांक तो दिश्टी पडलो. लागभाग 40 दीस पर्यंत मोगाचें तांच्या शिसांक तो दिश्टी पडलो. आनी ताचे उपरांत मोगाचें तो तांच्या दोळ्या मुखारच वय सवकास सरकार सोडून गेलो. आनी ताचे थंय मोगाचें नवो युग आरंभ जालो. नवो युग सोडवणेचो युग, वय साल्वासांचो युग सोडवणेचो काळ आरंभ जाला. पळय कॅटेकिझम कॅथलीक चर्च काथलीक पळय सभेची शिकवणी आमकां म्हणटा समिया जेसूच्या त्या स्वर्ग आरोहणांत एक नवो काळ मोगाचें आमकां आरंभ जाला. तो नवो काळ तो अंत काळ. आनी ह्या काळान मोगाचें समी जेजू केदाळा परतून येतलो आमी नेणाव. वय थोडे फावटी आमकां बगता जेजून परतून येवचें. वय तें गळाय जावनूच आसा. वय देव बाप तें गळाय करूनच आसा. चड आनी चड लोकांक साल्वासांव जोडीसय हरी एकल्यांनी समिया जेजू क्रिस्त थंय पातक रडासय जिणी बदलासय आनी पवित्र आत्म्यान भरासय आनी सासणीक जिवी जोडीसय म्हणून मोगाचें बापाची ती खुशी जावन आसा. समिया जेजू न आशेल्लें तेंच स्नान जावन आसा. देखून तो सर्गा सोडून गेल्लो बापाच्या उजव्या कुशीक बसून सगळ्या मनशां खातीर तो विनंती करना आसा. मात न्ही ताणें बापा थावन आनी आपणा थावनच वय सांतिसेम त्रिंदाचेचो तिसरो जण पवित्र आत्मो सगळ्या मनशा कुळाचेर धाडलो. पेंतेकोस्ताच्या दिसा मोगाचें ते शीस आपोस्तल 120 जाणां भावार्थ्यां सांगता मरियमाच्या मुखेलपणाकाल त्या वयल्या माळयेर मागणी करनासता आसतना एकाच बरा पवित्र आत्मो उज्याच्या जिबेच्या रुपार तांचेर तो देवोन आयलो. आनी ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरले. तांच्या पांयां सकला आसली धर्नच सगळी हालल्ल्या बरी जाली. व्हड एक वारें वादळ सरकार थावन व्हाळोन आयलें आनी ते आसली ती सुवात भरलें. आनी सगळे हरी एकलो 120 जण विविध भासांनी आनी देवान पवित्र आत्म्यान तांकां दिल्ल्या त्या वाच्या सक्ते प्रमाणे देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागले. उज्याच्यो जिबो हरी एकेच्या माथ्यार येवन रावल्यो आनी ते सगळे देवाच्या मोगान भरले आनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागले. मात न्ही उपरांत ते भायर वचून सुवार्ता परगट करूंक लागले. पयल्या दिसाच सिमांव पेद्रू सरमांव दिता आसतना देवाचें उतर परगट करता आसतना समिया जेजू क्रिस्त थंय साल्वासांव ताणें उगडापें करता आसतना 3000 चड लोक वय समिया जेजूक आपलो वैयक्तीक सोडवणदार म्हूण स्विकार करूंक लागले आनी तांणी पवित्र स्नान घेतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पवित्र आत्म्या थंय मोगाचें केदवरची आजापां विजमितां जावंक सुरू जातात आनी सुवार्ता परगट जायत गेली. समिया जेजून चडलेले साल्वासांव चड आनी चड लोकांक मनशा कुळाक तें पोंतान पोत पावोवंक सुरू जालें. तांचे पैकी एकलो आपोस्तल तोमास येवन आमच्या भारत देशांत सयत मोगाचें सुवार्ता परगट करूंक लागता. 2000 वर्सां पयलेंच आनी आमच्या भारत देशांत केरळांत ताणें सुवार्ता परगट केली. उपरांत तामिळनाडूक सयत सुवार्ता परगट करूंक गेलो आनी थंयसर वय आमच्या भारत देशांत एकल्यान ताका जिवेशी मारलो. अशें सांत तोमास मार्तीर मेलो. त्या इस्रायलांत जल्मून समिया जेजूचो पाटलाव कर समिया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक साक्ष जाल्लो तोमास पवित्र आत्म्या थंय कसो बदल्लो, कसल्या सक्तेन भरलो. पळय कितलेशे हजारो महिलां तो पांय वाटेन ह्या घोड्याचेर आनी तारवाचेर पैन करून आमच्या भारत देशाक येवन थंय तेणका देशांत आमच्या भारत देशाच्या सावथाक तेणका इन द दक्षिण प्रांत्यांत येवन थंयसर सुवार्ता परगट करून त्याच दिसांनी समिया जेजूच्या पाटलावदारांक मोगाचें ताणें आसा केल्लें जावन आसा. पवित्र सभा भारत देशांत ताणें स्थापन केल्ली जावन आसा. हर गांव जेजू होगलाप जेजू जय जय जेजू. वय मोगाचें पवित्र आत्म्या थंय मोगाचें आमकां हर एकल्यांक नवें जिवीत दिवंक समी जेजू आशेता. देवान मोगाचें संवसार आसता आसतनाच पवित्र आत्मो क्रियाशील जावन आसलो आमी वाचता. उत्पत्ती बुकांत पयल्या वसरांत पयल्या वळीतान आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतेलें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो.
प्रेज लॉर्ड हालेलुया. म्हाका न्हू हो उजवाड पवित्र आत्म्यातय आसा जालो हें आमकां स्पश्ट जाता. कित्याक थंयसर 3 संगती आमी पळयता. आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली, पूण ह्या संवसारांत असलो मनीस उजवाडान जिवनच्या बदला काळोखान जियेलो, शिस्त नासतना जियेलो. मात न्ही दैवीक अभिशेक नासतना जियेलो. देखून 3 संगती थंयसर स्पश्ट जाता. पृथ्वी रिती आसली म्हणजे पवित्र आत्म्याचो अभिशेक थंयसर नातलो. पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची फळां, पवित्र आत्म्याचे हजरपण थंयसर नातलें. ताच्या बदलाक थंयसर अंधकार बरो नासलो. अंधकार पातकां आसो, खोटेपण आसो, नालिसाय आसो, झगडे आसो, द्वेश आसो, राग आसो, कामुकीपण आसो, हर एका नासाच्या वाटेसो. आनी थंयसर आसले निराकारपण, शिस्त नातली, आकार सारको नातलो. म्हणजे कसल्याच तराचे थंयसर दैवीक सभाय थंयसर नातली. दैवीक मेळेपण, एका तरान खोटेपण, नालिसाय थंयसर आसली. पूण त्याच वेळार दैवीक वारें थंयसर व्हाळन आसलें. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. दैवीक वारें, पयलो शब्द पवित्र आत्म्याक उल्लेख करून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचचो जावन आसा. पवित्र आत्मो वारें जावन आसात. असलेंच वारें न्ही, दैवीक वारें. सादें वारें न्ही, दैवीक वारें. म्हणजे पवित्र आत्मो जावन आसा रुहा. हिब्रू शब्द रुहा म्हणजे वारें, आत्मो. कशें वारें व्हाळटा आसतना मोगाच्यान आमच्या दोळ्यां दिसना, पूण वारें व्हारचें आमच्या कुडीक अनुभव जाता. मात न्ही वाऱ्याक एका तरेची बोळ सकत आसता. देखून पवित्र आत्मा आमच्या थंय येता आसतना मोगाच्यान आमकां तो दोळ्यांक दिसना, कुडीच्या दोळ्यांक, पूण आमच्या काळजाक तसो अनुभव जाता, मोतीक तसो अनुभव जाता, आमच्या कुडीक तसो अनुभव जाता. हांगासर मोगाच्यान दैवीक लोरेत्र मंदिरांत जायतीं कुटुंबां, काजारी जोडी, प्रायवंतां, एकसुरी, विदुरां, ल्हान भुरगीं हांगासर येतेरेक येता आसतना तांच्या जिवितांत जायते कश्ट, अनवरां, समस्ये, निरासपण, देदेसपरपण, डिप्रेशन, डिस्ट्रेस जायतें आसता. पूण हांगासर येता आसतना देव तांकां नव्यान रचन करता. एक आवय हांगासर आयिल्ली 2 जाणां भुरग्यांक घेवन. ती काम करता थंयसर इस्रायलांत. 2 भुरगीं तिचीं आसात, वाटचीं भुरगीं, टिनेज चिल्ड्रन. पूण वाटचो भुरगो ताका थंयसर हॉस्टेलांत दवरलो. हॉस्टेलांत मोबायलां सोरता. आनी मात न्ही थोड्या भायल्या मनशांची वळख करून तांचे कडेन रीण सयत काण घेता आनी धांवन वता. आनी उपरांत पुलीस स्टेशनांत केस जाता आनी त्या भुरग्याक सोदून काडटा. कित्याक ताणें मोबायलां सोदली. मोबायल खंय आसलें तें लोकेशन सोदून वचून त्या चेड्याक सोदता. आनी चेडो कोणा सांगता आसलो, तेय खोटे मनीस, खोट्या दादल्या सांगता, स्त्रियां सांगता तो आसलो. भुरगो वाडोना देखून ताका फाटीं हाडटात. आवयक फोन करता, ती इस्रायल आसा, धूव आसा, शिकता तें हॉस्टेलांत, पूण तेंच्या दाळेक खंयची इश्ट बेजाराय नासता. ताका जिरवण सारकी ना, वाडावळ सारकी ना. कित्याक हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरा हाडिल्ल्या वेळार ताचे लागीं उलयता आसतना समजलें, बापूय भोव वायट मनीस. ह्या स्त्रिये लागीं काजो जालो, 2 जाणां भुरगीं जालीं, पूण तो स्वार्थान बरलो. उपरांत आनी एकल्या लागीं काजो जावन ताकाय 2 भुरगीं जाल्या उपरांतच ह्या आवय कळ्ळें की ताका दुसरी बायल आसा, ताका दुसरीं भुरगीं आसात. ह्या भुरग्यांक घेवन तिणें खंय वचचें. थंय हांगासर गेली, जायत्या कडेन काम केलें. उपरांत कोणें गी तिका कुमक करून इस्रायल धाडलें भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर. देखून भुरग्यांक खंय दवरचें, हॉस्टेलांत दवरलें. आनी हॉस्टेलांत दवरले लागीं आवयचो मोग ना, बापायचो मोग ना. देखून हीं भुरगीं पाड जालीं. आनी आतां जिवितांत काळोखूच आळोख तेणें तिचें काम सोडून इस्रायल जावन फाटीं येसय पडलें भुरग्यां खातीर. आनी दुखांत खंयची नासली ती हांगासर येतरेक आयिल्ल्या वेळार देवान तिका बुजयलें. तिच्या जिवितांत निराकारपण आसलें, शिस्त नातली, तिच्या भुरग्यांच्या जिवितांत नातली, तिच्या घोवाच्या जिवितांत नातली. आनी घोव सयत घर सोडून गेल्लो आनी जीवघात करीचें म्हण चिंतली ही बायल, 2 भुरग्यांची आवय. आनी भुरगीं जीवघात करीचें म्हण चिंतली, तांकां आवय बापायचो मोग नातलो. पूण हांगासर येतेर करता आसतना देवान तांची दुखां पसून काडलीं. तो भुरगो हांगासर ताका जेन्ना तो पातक रडता, आवयच्या पांयां पडोन बक्षाने मागता, भयणीच्या पांयां पडोन बक्षाने मागता आनी नवी जिणी जी येता म्हण देवाक भास दिता, ताका सर्ग उक्तो जालो आनी दैवीक अनुभव जालो. त्या भुरग्याक दैवीक अनुभव जालो. दोगांय जायतें रडलीं म्हणून ना, देवान तांकां हांगासर बुजयलें पवित्र आत्म्यान. आनी त्या आवयकी देवान बुजयलें. व्हरतो दैवीक अनुभव जोडून ती गेली. आनी वेता आसतना म्हणटात, फादर हांगासर देवान आमकां बुजयलें, मात नवें जिवीत फाव केलें. ताजे उपरांत मोगाच्यान जायते पटीन ती हांगासर माकड्याक आयली. जायते पटीन देवान तांकां बुजयलें, नवी वाट तांकां दाखयली. परतून त्या भयणीक परगांवांत काम मेळ्ळें.
बऱ्या सांबाळाचें बरें काम मेळ्ळें, ती बरो गांवां गेल्या आनी आतां भुरग्यांक हांगासर हॉस्टेलांत दवरल्यान ती भुरगीं बरेंकन ती शिकतात मात न्ही, बरेंकन मागणें करतात, बरीं भुरगीं अपुरब्याचीं भुरगीं जाल्यात. देवान म्हळ्यार उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. म्हाका जेन्ना देव म्हाका तुका नव्यान रचन करूंक आशेता, आमचें जिवीतच बदलूंक आशेता. कित्याक देवान म्हाका जेन्ना म्हजें तें तुजें तें ताच्या जिवाचो स्वास फुंकला, त्या स्वासांतय हांवें आनी तुवें जी अशी आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत 2ऱ्या वस्वरांत 7व्या वळीर, तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशा केलो, ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास ताणें फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. जेन्ना पर्यंत आमी देवान दिल्ल्या त्या स्वासांतय एकवटान आमी जियेना, म्हाका जेन्ना आमी संवसारी एका प्राणी बरी, एका मन जाती बरी आमी जियेता. आमी जाणा मन जातीक रास जावना, मन जातीक आत्म्याचो उजवाड ना, केवळ रक्त मासाच्या वंदवण्या प्रमाणे एक मन जात जियेता. पूण मनीस ताणें ताचें तें असल्या आत्म्या प्रमाणे जियेसी. हांगासर एक व्यक्ती येतालो दैविकलो रेती मंदिराक, जायतो पियेतालो. तो पियेतालो मात न्ही, पयशांनी खेळटालो आनी पयशे मेळना त्या वेळार चोरतालो, लुटतालो, मोस करतालो, दगो दितालो. आनी तोच म्हणटा ताच्या जिवितांत त्या गजाना स्त्रियांचें जिवीत ताणें पिड्ड्यार केलां. जिवितांत ताका आशा ना, मरोंक आशेता तो, पूण तो मरोंक आशिल्ल्यार बांयक उडल्यार तो मरना आसतना फाटीं आयलो. एक फावटी दर्यांत वचून उडलो जाल्यार तो वाचून फाटीं आयलो. एक फावटी वीक पियेलो जाल्यार तो वाचलो. आनी एक फावटी लॉरये बंदा पडोंक सयत गेलो, पूण पुलिसांनी ताका आडयलें आनी ताका सरसरीत मारलें. पूण ताका जैलांत घालना आसतना ताची बिरमत चिंतून ताका फाटीं धाडलें. म्हाका तेन्ना हांगासर आयलो. तो म्हणटा पयले फावटी तो पवित्र आत्म्याचो अनुभव केलो. तो जाणा जालो तो देवा बापाचो पुत्र, देवाचो भुरगो. तो देव ताका सांडिना, सोंड घालिना, ताच्या जिवितांत कितलें फातकां गेल्यान जावंक पुरो, पूण देव म्हणटा तूं म्हजो, तूं म्हजो, तूं म्हजो. पवित्र आत्म्याचो हो अनुभव ताका जालो. ताणें सोरो सोडलो, ताणें गॅम्बलींग सोडलें, पयशांनी खेळचें सोडलें, हेरांक वायट करचें ताणें सोडलें. ताचे पयले लागीं वचून पांयां पडोन ताणें बोक्साणें मागलें. ताच्या भुरग्यां सांगाता राज्य जालो. खंयच्या स्त्रियां सांगाता वायट संबंद आसलो, त्या स्त्रियांचोय संबंद ताणें सोडलो. वायट चेड्यांचो, दादल्यांचो सांगात ताणें सोडलो. गॅम्बलींग आनी कितें जुगारी, कोंब्याकाड सगळें ताणें सोड बरी जिणी जिवंक लागलो. हरी एका सनवारा म्हणल्यार बरी हांगासर रेतेरीक येता मोगाचें दैविकलो रेतेर मंदिरा. आनी ह्या दिसांनी हरी एका दिसा म्हणल्यार बरी आमच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. पळय पवित्र आत्म्यान ताका नवें जिवीत फोव केलां. आपले सोर संगती हांव नव्यान रचन करतलो. वगडापणाच्या बुकांत 20 वचरान 5व्या वडीर आमी वाचता, जेन्ना सिंहासनाचेर बसलेल्यान म्हळें आपले सोर संगती हांव नव्यान रचतलो. म्हाका जेन्ना देव म्हाका तुका नव्यान रचूंक आशेता आनी तें तो रचता पवित्र आत्म्यांतय. देखून निकोदेमाक जेजून सांगली उतरां आमी उडास करया. जो हांवच्या वांजेलान 3ऱ्या वचरान 3ऱ्या वळीर, निकोदेम निकोदेम सतस हांव तुका सांगता, तुवें परतून जल्मल्या करीत देवाच्या राजांत तो रिक्षो नाय. तुवें परतून जल्मल्या करीत. पळय म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, तुवें सोम्या तें नव्यान रच, नव्यान जल्मा जाय. कशें जल्मोवचें? पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका घाल. वय तुजें फाटलें जिवीत सगळें तूं विसरताय. फाटल्या जिवितांत जायते वायटाच्यो संवय तुका जाल्या जावंक पुरो, आनी वायट चिंतांची संवय तुका जाल्या जावंक पुरो, वायट बगडांची संवय जाल्या जावंक पुरो, संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे तूं जियेताय जावंक पुरो. तूं परत्यान जल्मोन येतना पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका घाल, तूं जिवंक सुरू करताय. स्वामी जेजू म्हणटा, जो हांवच्या वांजेलान 16व्या वचरान 13व्या वडीर, जॉन चॅप्टर 16:13, स्वता पवित्र आत्मो तुजें थंय आयिल्ल्या वेळार तो तुका संपूर्ण परिपूर्ण स्वताक व्हरून पवयतलो. मात न्ही, जें कितें तुज्या जिवितांत फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुका कळीत करतलो. पळय मोगाच्यान आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाला जियेवया. तो आमकां संपूर्ण स्वताक, संपूर्ण मोगाक, संपूर्ण उजवाडाक, संपूर्ण शांती समाधानाक, संपूर्ण त्या जाणवायेच्या दैवीक गिन्यानाच्या, दैवीक समजण्याच्या जिविताक व्हरतलो आनी आमच्या जिवितांत आमकां कळीत करतलो. आमी देवातान आयिल्ल्या देवा लागीं फाटीं वचोंक आसा. ह्या संवसारांत देवाचेरच पाती आनी विस्वास दवरून जिवंक तो आमकां प्रेरण दितलो. आनी तो पवित्र आत्मो म्हाका देवाची सर कृपा तो हाडून येतलो. तो देवाची कृपा म्हणजे बरी भलायक तो हाडून येतलो. जर तर तुज्या कुडींत कसलीय पिडा आसा, माथ्या तहान पांयां पर्यंत तो गूण करतलो. ह्याच दिसांनी एक भयण साक्ष दिता, तिका खात खुरजूंक सुरू जाली आनी देखून ती दाक्तर लागीं गेली. दाक्तरान जायती तिका ऑइंटमेंट खंयची पुसल्यार ती गूण जायना, बरी जायना. आनी उपरांत 3 म्हयन्या उपरांत तिणें खंयच्या एक बऱ्या दाक्तर लागीं, ह्या म्हणून डर्माटॉलॉजिस्ट, स्कीन स्पेशलिस्टा लागीं गेली. दाक्तरान परिक्षा केल्यो, रगत परिक्षा केल्या आनी सगळे कात आनी परिक्षा करता आसतना दाक्तरान म्हळें,
आनी तूं कितें म्हणी सोडवणें आसा तुज्या घोवाक या कोणाक आपय म्हण तिणें घोवाक आवयक आपणून गेल्ल्या वेळा डाक्टरान तांकां म्हळें हिका सांगूना ताका स्कीन कॅन्सर आसा म्हणजे आनी चड ते दिवानसाना सड्ड म्हळ्यार 1 वर्सां भितर ती मरतली आनी ती चड आनी चड विद्रूप जातली आनी तिची बरी जतन घेया आमकां कांयच करूंक जायना केवळ दुखीची वखदां दिवंक जातात मोगाच्यान दुखीची वखदां घेवन ती आसली आनी चड आनी चड विद्रूप जाली निराश जाली देदेस्पर जाली जीव घात करीचे म्हण ती सयत ती चिंतली त्या वेळार तिच्या मतीक आयल्या कित्याक हांवें एक रितेर करूं नसो रितेर केल्या खंडीची देव म्हाका बरें करतलो बरी जायना जाल्यार हांव म्हजी जिणी बदलून बरें कुमसार जावन हांव मरतली म्हणून मोगाच्यान हांगासर देवीकलो रितेर मंदिराक आयिल्ल्या वेळार सुरवेर कोणा लागीं उलय नासली एका कोणशा वचून बसतली कित्याक ती चिंतली आपूण विद्रूप जाल्यार सकट म्हाका पळोवन भियेतात म्हण एका कोणशा पासून एक सुरीच मोगाच्यान ती मागणी करतली आनी मागणें करता आसतना मोगाच्यान जेसून तिका म्हळें कोणी तान येता जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी म्हजे थावन तो पियों हांव ताका जिविताच्या झरींतले पियोंक दितलो जो हांव सुवांजेल 7वा वसर 30 आनी 7 वड गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 ऑनवर्ड्स आनी तिणें काळजान तान मागलें सोम्या म्हाका तुज्या जिविताच्या झरींतले दी हांव निराश जालें हांव देदेस्पर जालें म्हज्या जिवितांत दूख शिवाय दुसरें कांयच ना हांव विद्रूप जालें हांव तरणाटी म्हाका भुरगीं ल्हान आसात म्हजो घोव आसा ती कोणूच म्हाका पळोवंक ती तांकां बरें लागना हांव सगळें विद्रूप जालें जेजू तुज्या आमोलीक रक्तान म्हजी खात नितळ कर म्हाका नवें जिवीत दिना जाल्यार जेजू म्हाका तुजे चडशीं व्हड सासनाक हांव तुज्या सांगात आसची येता म्हाका हें जिवीत नाका जेजू म्हाका तुजो मोग जाय जेजू तुजो पवित्र आत्मो जाय म्हणून तान येवन आश येवन लाल येवन मागता आसतना मोगाच्यान तिका दैवीक अनुभव जालो आनी ताच्या उपरांत मोगाच्यान कितलो संतोश तिका जालो म्हणून ना ती म्हाका म्हणटा ताच्या उपरांत हर एक फावटी शनिवारा मागणें येतरी कोण आपणी 5 दिसांच्या रेतेरी तिणें येवंक सुरू केलें मोगाच्यान एक 3 म्हयने जाल्या उपरांत तिणें तिच्या कुडींत बदलावण पळयली ती चड आनी चड विद्रूप जावच्या बदलाक ती खात नव्यान बरी जावंक सुरू जाली आनी उपरांत डाक्टर लागीं गेलो डाक्टर अजाप पावन म्हणालो तुजी कात आतां नवी जाल्या म्हणजे तुज्या कातींत असलें कसलें कॅन्सर या ते बॅक्टेरिया या व्हायरस ते मरोंक सुरू जाला आनी तूं बरें जाताय मोगाच्यान आनी एक 3 म्हयने जाय जाल्यार संपूर्ण तरान तिजें विद्रूपपण गेलें सगळी खात ल्हान भुरग्यांच्या खाती बरी जाली पयलींच्या की चड सोबीत सुंदर जाली माथ्याचे केसडचे रावले माथ्याचे जे डॅन्ड्रफ माथ्याचे ते लोक सयत ती जडतली आनी माथ्याचे कितें म्हणटात केस आनी कात सयत ती वेतेली ते मोगाच्यान सगळें पयसरून संपूर्ण आतां बऱ्या भलायकेन सोबीत सुंदर स्त्री कशी मोगाच्यान केदार हांगासर रेतेरी घेवन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मागीर मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान तुका म्हाका देव अभिषेक करूंक आशेता मात न्ही आमच्या हर एका गरजांनी देव आमकां पावोवंक आशेता पवित्र आत्म्यान हर एका गरजांनी देव आमकां पावता तर पळय सक्रमेंताचेर आमी दीस केल्या सोम्या लागीं आमी मागया सोम्या म्हाका तुजो पवित्र आत्मो दी सोम्या म्हाका नव्यान अभिषेक कर सोम्यान म्हाका नव्यान म्हाका जल्म दी नव्यान म्हाका रचन कर सोम्या म्हज्या जिवितांतलें निराकारपण म्हज्या जिवितांतले काळोख अंधकार म्हज्या जिवितांत असलें हर एक वायट तूं पयस कर जेजू तुजें दैवीक वारें पवित्र आत्मा म्हजें तें व्हळाशें कर सोम्या जेजू म्हाका अभिषेक कर सोम्या जेजू तुजो पवित्र आत्मा उज्याच्या जिबे रुपार म्हजें तें येवं दी म्हजें तें असलें हर एक वायट बसमून तुज्या मोगाचो उजो म्हज्या काळजांत जळाशें कर सोम्या लागीं मोगाचें नांव हय खतखत्या उर्बेन आमी मागया भोव खतखत्या उर्बेन आमी मागया आमच्या कंदाराच्या बुकान आमी काडया कंदार नंबर J21 J20 आनी 1 ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय ये पवित्र आत्म्या भर तुज्या बळान पेज नंबर 142 142 140 आनी 2 ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या बोळा ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या बोळा तुझो सांगाता वशेतान तुझे सशी हांव येता तुझो सांगाता वशेता तुझे सशी हांव येता
तुझी पविदेणी मागता दितो लय मून पात येता तुझी पविदेणी मागता दितो लय मून पात येता ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तुझा ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या बोळा बडावर बेन मागया खतखत्यावर बेन मागया काळीज आमच्या लाल येऊन दी पवित्र आत्म्याच्या प्रत्येक मन आमचे लाल येऊन दी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका सगळी आमची खूड संपूर्ण तरा समर्पण दिया पवित्र आत्म्यात तुझ्या पोरी तू येता काळजान मुझ्या तू रिक्ता तुझ्या पोरी तू येता काळजान मुझ्या तू रिक्ता नव्या जिवितांत तू भरता वाईट सगळे न पैस करता नव्या जिवितांत तू भरता वाईट सगळे न पैस करता ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तू जाय जाय म्हाका तू जाय ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या बळान जाय म्हाका तू जाय ये पवित्र आत्म्या भर तुझ्या बोळा हालेलुया हालेलुया सांगा तर बाळांनो मागया हालेलुया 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 गान तुका गुलाब तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया शिरा ला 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 हालेलुया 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 तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 समया जेसो तावन पवित्र आत्म्याची दैवीक सकत वाळोन तुमकां बरी करना आसा कोणी मागोन आसा तांचो जागो पवित्र जमच्या खातीर पळय त्या जाग्याचेर जायते वायटाचे खटपणाचे सकत आसा पण पवित्र आत्म्याच्या त्या उज्यान ती सगळी वायटाची सकत नपयस जाता हें दर्शन तुमी घेया पवित्र आत्म्याक लाल येवन म्हाका पवित्र आत्म्याचो उजो तुमच्या सगळ्या जाग्याचेर उदकाच्या भांयत कितेंय सडून आसल्यार थंयसर असले वायट भस्मोन वता संपूर्ण तर नपयस जाता त्या उदकाच्या भांयचें उदक बरें जाता पियोंक बरें जाता योग्य जाता त्या उदकाच्या भांय वरवीं कांयच तुमकां वायट काडना ताच्या बदला भोंवतणी त्या जाग्यार कोणेंय वायट केलां दुस्मानांनी शेजारच्यांनी मूर्ती पुजा बॉम्बे पुजाव करतली या कितेंच पितीसपण आदरतलें कितेंच वायट केलां तर तें सगळें वायट भस्मन गोबर जावन येता समया जेसूच्या क्रुसाच्या पांयां जळा पवित्र आत्म्याच्या उज्यांत तें सगळें नासन वता ताच्या बदला तुमचो जागो पवित्र जाता जागो बरो जाता थंयसर बेळें जायनातलें आसल्यार बरें बेळें जाता खंयच्या फुलांच्या झाडांक ह्या माडाक माडयेक खंयच्या वनस्पतीक तुमच्या तरकारीच्या तोटाक कसली कीड लागल्या तर ती कीड आसता नपयस जाता ताच्या बदलाक बरें बेळें जाता हर एक रितीचें
जे वय वायट तुमच्या जाग्यार तावन पयस सरता उजवाड परजळ म्हाका त्या घरांत त्या जाग्यार दिसून आसा हें दर्शन तुमी घेया वय भुरगीं शिकनातलीं तीं बरीं करून शिकतात तुवें मागलेलें मागणें म्हज्या भावा भयणी तें सुफळ जावन आसा तुज्या भुरग्यांचेर पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळटा तूं पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार तुज्या भुरग्यां कडेन बरें करून उलयल्या वेळार तुवें रागार भुरग्यां कडेन उलोवचें भुरग्यांक चिडावचें भुरग्यांक कश्टोवचें भुरग्यांक मारचें आनी सगळें पयस केल्ल्या वेळार तुजीं भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरोवन बरें करून शिकून बरो फुडार आसा करतलीं बाबायला मदें माया मोग नव्यान आसा जातलो कोणी मागून आसात तुज्या पतीन तुज्या सांगाता परतून ये लागीं सरा जाय म्हण तुजो तावन पयस केलो तुजो पती तुज्या लागीं येता म्हज्या भयणी भावार्थान तूं पातये पवित्र आत्म्याचो अभिशेक अनुभव कर म्हज्या भावा जे कितें तूं मागून आसाय तुजी पत्नी तुज्या लागीं सरतली तुमी सांगाता येतल्यात बरें कुटुंबा जिवीत तुमी जियेतल्यात देवाक मान आनी मही भाव दितल्यात कोणी नवें घर बांदून आसा घराचें काम पंता पावूंक जायत्यो समस्या आसात रीण मेळना बँकांतलें आनी हेरांनी कोणी तुमकां लोन दिवंक आयकोनात पूण आनी मुखार तुमकां पयशांची आर्थीक सहाय कुमक देवूच तुमकां विविध रुपान मेळा अशें करतलो तुमच्या घराचें काम वेळार पंता पावतलें आनी देवाक तुमी अर्घ आनी हुकलाप दितल्यात कोणाक कॅन्सर आसा तुज्या तोंडाचेर आसलें कॅन्सर जेजू आपडटा आनी तुका गूण करता बरें करता तूं पातये समयाते पातये तुजो भावार्थ निर्फळ जावचो ना तुजी पातये निर्फळ जावचें ना तुज्या दोळ्यांत एक दूख निर्फळ जावचें ना देवान तें पळयलां तुजी दुखां पसून काडटा तूं बरो जाताय गूण जाताय भावार्थान पातये कोणाक ती एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आसा जीजस इज हिलिंग यू तुका कसली मानसीक पिडा आसल्यार जेजू गूण करनासा रातीक बरी न्हीद पडटा तुका या कोणाकी हृदयान दूख आसली जेजू गूण करनासा बरें करनासा पाठीची कोणाची दूख कोणी सोसून आसा ह्या सगळी जेजू तुका बरें करनासा दोंपरां गाडी तुजे अस्कत जाल्ले बरें जावन आसात तुज्या सगळ्या कुडींत आसली अस्कत काय पयस वचून आसा जेजू तुका आपयता तुजें दूख समयाक सांग तूं जायतें दुखान भरलाय तूं रडोन आसाय जेजू तुजें दूख पळोवन आसा आनी व्हडा मोगान तुका आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजूचें आपणें स्विकार कर जेजूच्या गोपांत तुजो वेळ करशी आमच्या कांताराच्या बुकांत L4 ऑन पेज 158 जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडये भुलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा खंयच्याय घडये भुलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा दोनी हात वयर कर, जेजू जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता मोगाच्यान दिमी घालया तकली बागवया आनी देवाचे आशिर्वाद आमी जोडया पळय पवित्र आत्म्याचे नवें आमी आराम केल्या आनी आज नवें असो तिसरो दीस पळय आमच्या आयतारा पेंतेकोस्ताचो दीस सरकार सोडून गेल्लो जेजू आमा समेस्त तांचेर पवित्र आत्मा धरतलो आमी पवित्र आत्म्या खातीर विशेश तरान आमी सांगाता मेळून मागया येवच्या शनिवारा सकाळीं 9 वरां पळय रातीचें जागरण आमी करूंक की दैवी कलर मंदिरात एक जावया त्या दिसा सांजेचें जागरण शनिवाराच्या सांजेर येवच्या शनिवाराच्या सांजेर 9 वरांचेर आरंभ जातलें आमी पवित्र आत्म्या खातीर विशेष रितीन मागया पेंतेकोस्ताचो विशेष अनुभव आमी हरी एकली आमी जोडया पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमकां दी म्हणून पपय सक्रांतल्या जेजू लागीं आमी मागया सरकार सोडून गेल्या जेजू लागीं आमी मागया आनी येवच्या हप्त्यान जुनाच्या 5 तारखेर कोंकणी रेतेर आरंभ जाता 5 दिसांची आयतारा सांजे 6 वरार सुरू जाल्यार ब्रेस्तारा दिसा दनपारां 2 वरां पर्यंत आसतली ती रेतेरी बऱ्या आतारान जावच्या खातीर आमी मागया तकली बागावन समयाचें आशिर्वाद जोडया जेजू आपयता जेजू आपयता
आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता